जो वयर थावन येता तो सगळ्यांक व्हरतो, जो प्रितुमीत लोप जाता तो प्रितुमेचो आनी ताचे उलोवणे प्रितुमेचे, जो सर्गींचो येता तो सगळ्यांक व्हरतो. आपणें देखलां आनी आयकलां ताची तो साक्षी दिता, तरी पूण कोण ताची गोवाय मानून घेना. ताची गोवाय मानून घेता तो मनीस देव सत्यवन म्हूण रुजू करता, कित्याक जाका देवान पाठयला तो देवाची उतरां उलयता. देव ताका माप मेजप नासतना आत्मो दिता. बाप पुताचो मोग कोत्ता आनी ताणें सगल्यो वस्तू ताच्या हातांत दिल्यात. जो पुताचेर बावाट धरता ताचें सगळें सासणाचें जिवीत आसा. जो पुताचेर बावाट धरिना तो जिवीत भोगूंक पावचो ना, पूण देवाचो क्रोध आपल्या माथ्यार हाडटा. भाव भयणांनो, जेजू सुरवातेकूच थावन बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगता आसलो आनी आमचे पासत स्वर्गार थावन संवसारांत आयलो. जो कोण जेजूचेर विस्वास दवरता ताका सासणाचें जिवीत मेळटा आनी देव हो आत्मो आमकांय दिता. म्हणटच जेजूचेर आमी विस्वास दवरुया, कित्याक जेजू स्वर्गार थावन आयला आनी स्वर्गार कशें वचपाचें हें ताणें आमकां सांगून दवरलां. म्हणटच ताच्या उतरा प्रमाणे आमी चलुया, ताचे कुशे प्रमाणे आमी चलुया आनी आमकां सगल्यांक स्वर्ग फाव जातलो. आमकां सगल्यांक बापाचें दायज फाव जातलें, जरी तर आमी ताच्या उतरा प्रमाणे चल्ल्या, ताची कुशी आमी केली आनी ताका जाय तें आमी केलें जाल्यार देव आमकां सगल्यांक स्वर्गार व्हरतलो.